Welcome to GOA365 English News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. As Assembly Elections 2022 draw close, all parties are desperately trying to manage small and large rebellions that have been sprouting in their backyards. Kurchere MLA Nilesh Kabral failed to implement underground cabling, LED street light and mining bypass project. Aam Aadmi Party alleges. Short and light spells of rain at isolated places over North and South Goa to continue tonight, possibly tomorrow. Now the news in detail. As voting day for the Assembly Elections 2022 draws closed, all parties are generally trying to manage the small rebellions that have been sprouting all over the place. Here is a roundup of what has been happening and the way they are being handled by various parties. The BJP has been hit and hurt by revolts within the party. Today it held a press interaction where it sought to give a sense of unity in the party, even as it has started a full-blown effort to manage revolts in various constituencies. ये भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़ी पार्टी है. थोड़ा दुख होता है कभी कभी अपना आदमी के जाने के बाद, पर लेकिन फरक नहीं पडता. लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांच्यांनी जो निर्णय घेतला तो दुर्दैवी निर्णय असा. केवळ आमदारकी मेळप किंवा तिकीट मेळप म्हणजेच पार्टीचें काम हे अत्यंत चुकीचें आसा. कारण एक आमी चुकीचो संदेश सगळ्या कार्यकर्त्यांक दितात. एखाद्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी जर ही गोष्ट केल्ली आसत जाल्यार आमी ताका विचारतात. पण त्यांचो एक मान, त्यांचो सन्मान राखपाक लागून भारतीय जनता पार्टीच्या केंद्रीय नेतृत्वान तांकां पूर्णपणे दिल्लीक आफोवन व्हेले, तांचे कडेन उलयले, 2 वेळा ते गेले आनी ताका लागून हे सगळे करतकच सुद्दां तांच्यांनी जो निर्णय घेतिल्लो आसा तो म्हाका दिसता अत्यंत दुर्दैवी आसा. पण फायनली प्रत्येकाक डेमोक्रेसी भितर निर्णय घेवपाचो अधिकार त्या मनशाक आसता आनी ताका लागून ताका दिसलें आसतलें की निवडणूक लडप म्हणजेच सगळ्यांत व्हडलें अशें दिसलें आसूं शकता कदाचित. पण म्हाका जर विचारलें आसत जाल्यार हें चुकीचें आसा. बाबूश मनशराताच्या संदर्भात जो विशय सगळे कडेन चल्ला, बाबूश मनशराताक तुमी याद करून पळयात. 2002 जेन्ना आमचें सेकंड टायम सरकार जालें त्या वेळाचेर पयल्या वेळाचेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर दुसऱ्या वेळार मुख्यमंत्री जाल्ले आनी बाबूश मनशरात तांचे बरोबर त्या मंत्रिमंडळांत मंत्री आशिल्ले. त्याच्या नंतर आमी 2017 ज्या वेळाचेर आमचें सरकार बहुमताचें नासलें अशा वेळाचेर ज्या वेळार आमी आमचें सरकार आसलें, मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसले आनी त्या वेळाचेर बाबूश मनशरात हे पीडीएचे चेअरमॅन जाले आनी त्या वेळार मनोहर पर्रीकर हांच्यांनी तत्व आनी वेव्हार हेचो सांगड घालूनच राजकारण केल्लें आसा. आनी हे सगळें करतना ताणें तत्व आपल्या हाचे कडेन केन्नाच तडजोड केली ना. बऱ्याचदा तेंचेर कदाचित तेंचे निर्णय आसत, बरेचशे निर्णय तेंच्या मना सारके जाले अशें आसचें ना. पण हे सगळें आसून सुद्दां पार्टीक लागून तेंच्यांनी सदोदीत तडजोड केल्ली आसा. जी गोष्ट पार्टीक बरी आसा ती गोष्ट तेंच्यांनी आपल्याक कदाचित कमीपणां घेतलो आसतलो, पण तेंच्यांनी फुडें व्हेल्लो आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की तेंचें तत्व जें आसा, तेंची फिलॉसॉफी आसा, ही सगळी भारतीय जनता पार्टी घेवन फुडें वचत आसा. आमच्या सारके बारीक कार्यकर्ते सुद्दां हे तांच्याच हातूंतल्यान आमी शिकिल्ले आसात. आनी म्हाका दिसता त्या विशयाचेर तेणे कितें सांगता त्या विशयाचेर म्हाका वचपाचो ना. हांव आमचो जो रिस्पेक्ट आसा तो मनोहर पर्रीकराक आसा. Stalwart BJP leader and former Chief Minister Lakshmikant Parsekar bid adios to the party after BJP declared sitting MLA Dayanand Sopt as candidate for Malram constituency. Parsekar alleged party has given ticket to a person who kept his project on standby when he was Chief Minister, which made him to resign from membership of BJP. Parsekar has ended 32-year-old journey with BJP and decided to contest as independent. Few days back, son of former Chief Minister Manohar Parrikar, Utpal Parrikar had to resign from BJP after being refused ticket. He has decided to contest as independent. सगळे खडतर वाटेत ज्यो स्मृती हांव तश्यो विसरूं शकना. पूण त्याच बरोबर म्हाका मतदारसंघा खातीर जे प्रोजेक्ट्स हांवें घेतलेले, खास करून मुख्यमंत्री आसतना, आनी जेचेर पूर्ण फाटलीं 5 वर्सां पूर्ण दुर्लक्ष केलें ह्या मनशान, त्याच मनशाक परत तिकीट दिवप पक्षान म्हणजे आनीक फुडल्या 5 वर्सां खातीर ते प्रोजेक्ट उडोवप. म्हाका ते प्रोजेक्ट ह्या भागांतल्या तरणाट्यां खातीर नोकऱ्यो दिवपा खातीर इलेक्ट्रॉनीक ह्या प्रोजेक्ट दवरता फाटीं, जाणीवपूर्वक दवरता, दुर्लक्ष करता. ह्या प्रोजेक्टा खातीर उदकाचो प्रोजेक्ट, अरे हांगा महिला तळटळटात, घागर मोडचे काडटात जाल्यार हो टँकरान धाडटा म्हणटा, पाणी टँकरान धाडटा.
ही भाषा जी आसा ही अत्यंत आक्षेपार्ह आसा आणि म्हणून म्हाका जालें ना 32 वर्सांचे म्हजे पार्टी कडले नातें जे दृढ नातें जाल्लें ते नातें हांव तोडपाक न्ही म्हणून तयार जालो आणि येन केन प्रकारे जनता जर सिरियस आसा जनतेन 2017 एक हांगा इतिहास घडयलो मुख्यमंत्र्याक घडयलो हांवूच तो मुख्यमंत्री तीच जनतेची तयारी आज दिसता की इंडिपेंडंट जो आज पर्यंत मांद्रे मतदारसंघात निवडून येवंक ना ताका निवडून दिवपाची तयारी तीच जनता करता आणि 2022 दुसरो इतिहास बरोवपाचे जर जनतेन ठरयला जाल्यार हांवें भितर सहभागी जावंक जाय अशें म्हाका दिसता म्हाका ज्या पद्दतीचो प्रतिसाद मेळटा हो अप्रतीम आसा. It may be recalled that hardcore BJP Karyakartas from Saligaon had a massive revolt against the party after former Goa forward MLA J. Salgaonkar was inducted into the party. However, BJP has somehow managed to control the damage in Saligaon constituency after it was successful to convince former BJP MLA and Minister Dilip Parulekar. Dilip, who had revolted in past and has done homecoming in BJP to become state vice president. Listen to what Dilip has to say. इलेक्शनचो प्रोसेस जो चल्ला ह्या प्रोसेसान सगळ्या कडेन कोण राजिनामा दिता कोण इंडिपेंडंट रावता कोण आनीक खंय वयता पूण दिलीपा सारको जो मनीस आसा हो दिलीपा सारको मनीस आहा पळय 30 वर्सां काम केल्लो मनीस पक्षा खातीर काम केल्लो मनीस आमी पक्ष रावपाचो पक्ष सोडून वचपाचें हें आमचे कडेन जायना पक्षान म्हाका हांव घरा कडेन बसता आमी आमचे कार्यकर्ते नाराज जाले आहा तेन्ना पक्षान म्हाका आपोवन व्हरून 2-3 फावटी समजोवपाचो प्रयत्न केलो की तूं आसल्या शिवाय काम जावचें ना त्या खातीर तुवें पूर्ण गोंयाची जबाबदारी घेवपा खातीर म्हाका उपाध्यक्ष पद दिल्लें आसा आनी तें उपाध्यक्ष पद आनी दुसरें तें इलेक्शन कमिशनची कमिटी आहा इलेक्शन कमिटीची मिटींग ही आहा कमिटी ते कमिटीन घातलेलो आहा आनी तेज्या हें सगळें करपा खातीर हांव पूर्ण ताकदीनिशी म्हाजे कडेन जाता पळय ते फुडल्या 25 दिसांक काम करतलो आनी हो पक्ष एक हायटीर व्हरपाचो प्रयत्न करतलो. पार्सेकारान कितें केलां पळय हें तेजें वैयक्तीक कारण हें वैयक्तीक कारण आसल्या कारणान हांव तेजें तुका हेजें क्लॅरिफिकेशन दिना पूण तेंच्यांनी केलां पळय तें आमकां दुखलां इतकें हांव सांगीन कित्याक तो म्हाजोय CM आसलो म्हणजे हांव तेज्या कॅबिनेटान काम केलां मनीस बरो आसलो तो पक्षाक तेजी गरज आसली पक्षान खंयसर तरी तडजोड करून तेज्या वांगडा कितें तरी करपाक जाय हांव म्हणिना तिकेट दिवंक जाय आसली आनी कितें ना वायट केलें कितें म्हणिना पूण पक्षान तो आसूंक जाय आसली अशी म्हाजी इच्छा. Same suit follows with Congress too. The probable candidates are seen hitting out at the parties for rejecting them ticket. Former Panaji Mayor and Babush's close aide had left Babush and joined Congress and was promised ticket in Panaji constituency, who they said he would take call after Elvis Gomes was given Panaji ticket. Meanwhile, Salsa strongman Miki Pacheco, who joined Congress hoping ticket in Banaulim, was turned down by Congress. Miki has now joined NCP. While another probable Congress candidate from Banaulim, Royala Fernandez too, has stepped down from party to go as independent. हांव काँग्रेसांतलो काल रिजायन जालो आनी रिजायन जालो तो हांवें रिजनूय दिला म्हगे रेजिग्नेशन डीड लोकांक हांवें जायती आश्वासन दिली काँग्रेसांत रावन पूण हांव समजतालो काँग्रेस पार्टी तेगे शिस्त आहाय त्यो पयलींच्यो त्यो चेंज जातल्यो काय म्हणून ते काँग्रेस चेंज जालो न्ही अजून तशें आहे आनी तशें आसलो कारणान म्हाका खंयच्यान दिसती पडना काँग्रेसांनी चेंज जातलें म्हाजे मुखार ह्या 2022 म्हाका सुद्दां आपल्याचे म्हणून काडले आनी म्हाका एक अश्युरन्स दिलोली जे बाणावले मतदारसंघाचे 20 वर्सां जालीं काँग्रेस थिंग ना तें सीट तुवें उलयलोलें तुवें हाडचें आनी दिवचें म्हणून आनी हांवें म्हगेली परती थिंगा कार्यावळीची सुरवात केली आनी हांव एक एस्पिरंट कॅन्डिडेट म्हणून थिंगा म्हाका ब्लॉकान म्हजें नांव दिलें. Former Ponda MLA Lavu Mamledar alleged BJP has brought TMC and AAP to defeat Congress to fulfill BJP's Congress Mukta Bharat mission. Lavu recently resigned from TMC and joined Congress to become candidate for Markaim constituency. MGP, TMC तीनूय पार्टी एक जाल्या आनी हांव जो पळय स्टेटमेंट करता तृणमूल ही BJPक सपोर्ट करता तृणमूल ही काँग्रेसीक डॅमेज करता. पयलीं हांव जेन्ना तृणमुलाक गेल्लो तेन्ना भाशणां करता जाल्यार आमी तिनूय सगळे काँग्रेसीक जावया
अशी भाशणां जाताली. पूण पळोवपाक वचत जाल्यार काँग्रेसचेच लिडर पडप, गोवा फॉरवर्डाचे लिडर पडप, बीजेपीक हात लावप ना, दुसऱ्या खंयच्याच पार्टीक हात लावप ना. हेजे वयल्यान क्लियर कळटा की ही बीजेपी सायडिल्ली तृणमूल आसा. एमजीपी आनी तृणमूल हे दोगूय जाण केन्नाच एक जावपाक शकना मेंटली आनी बाय नेचरल एकीकरण हे जावपूच शकना. पूण ते आज एक जाले कारण बीजेपीचे फाटल्यान फूस आसा. तृणमूल बीजेपी आनी हे पार्ट ऑफ मिशन काँग्रेस मुक्त भारत हे करपाचें पळय तेंचें एक मिशन आशिल्लें तेजो भाग म्हणून ते सगळे एक जाल्या काँग्रेसीक मुक्त करपा खातीर. Aam Aadmi Party has witnessed its first setback. AAP's Aldona candidate Dayanand Narvekar has resigned from party. Sources close to Narvekar said Narvekar was reluctant to contest in Porvorim on AAP ticket. However, the party higher-ups refused his proposal and gave him ticket in Aldona. This led Narvekar to resign and has decided to contest in Porvorim against Rowan County as independent. GOA365 reporting team. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Kurcharam MLA Nilesh Kabral has failed to implement underground cabling, LED street light and mining bypass project in the constituency, Aam Aadmi Party's Kurcharam candidate Gabriel Fernandes alleged. Listen. Aam Aadmi Party lashed out at BJP leader Nilesh Kabral, saying the MLA failed to bring change in Kurcharam constituency during his 8 years term. He has started hot mixing of roads just to please people as elections near, AAP alleged. निलेश काब्रालाचे तुम्ही बॅलन्स शीट जर पळयत 2015 आणि 16चे 9,50,474 रुपया आणि 2019 आणि 20चे 3,19,72,632 रुपया 3000% इंक्रीज. सो हेराफेरीन जी म्हणटाले पळय 25 दिन में पैसा डबल, म्हाका दिसता गोंयकारांनी आपले बँकेतले पयशे काडपा जाय आणि बीजेपीच्या प्रत्येक आमदारा कडेन लावपा जाय. 3000% तुमचे पयशे जावन वाडून येतले. आमी जेन्ना आमी गोंयकारांक एक ऑप्शन दिलो, आमी सांगले की गोंयकारांक आमी फ्री इलेक्ट्रिसिटी दितले म्हणून, तेन्ना आमकां म्हणपाक लागले फ्री बी दिता म्हणून. आज कितले वर्सां जाली अंडरग्राउंड केबलिंग चालू आसा, पूण ती सगळ्या गांवांनी अजून पावले ना. आनी अंडरग्राउंड केबलिंग आनी जी स्ट्रीट लायट्स आशिल्ल्यो LED ताजे जे आज चल्ला पळय ते जर तुमी पळयत जाल्यार प्रत्येक पावंड्यार आज हे डिपार्टमेंट फेल जाल्ले आसा. तेन्ना म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांनी आज विचार करपाक जाय की ही फटिंगपणां कशी बंद जावपाक जाय. 2012 बाब निलेश काब्राल पयलेच फावटी आमदार म्हणून कुडचड्यार निवडून आयलो आनी तेन्ना त्या इलेक्शनाक ताणें एक प्रचार केलो की आपूण 1.5 वर्सां भितर मायनींग बायपास करतलो म्हणून. आनीक तेन्ना एक खुबसो इश्यू आशिल्लो आनी खुबशे लोक आमचे ट्रकाच्या पंदाक चिड्डून मेल्ले आनी अजून मरतात. आनी आपणे ताणें सांगलें, एक वादा केलो 1.5 वर्सां भितर आपूण मायनींग बायपास कंप्लीट करतलो, ना जाल्यार मॅक्झिमम 2 वर्सां, ना जाल्यार आपूण रिजायन जातलो. ही ताची उतरां आशिल्ली. पूण तो आयज पसून तो बायपास जावंक ना. इतलेंच न्ही, 2017 तूं इलेक्शन परत लढलो आनीक अजून पसून तुजें जायना. एकूच प्रोजेक्ट कंप्लीट केला कुडचड्यार म्हणटा तो एक रस्त्याचें रुंदीकरण जे सिटीन भितर टावनाक भितर येता. आनी हें रुंदीकरण फकत 1 ते 1.5 किलोमिटरा भितर आसा, पूण हाचेर ताणें 28 कोटी मोडल्यो. 2 रिटेनिंग वॉल व्हडले घातल्या, लँड फिलिंग केला आनी हाचेर तांणी 28 कोटीचें ताणें बील दाखयलें. लोकांची जमनीचे व्हॅल्यू सुद्दां सारको मेळोंक ना. आयज सुद्दां ते लोक रडटा आपलो व्हॅल्यू मेळोंक ना म्हणून. हो एकूच ताचो प्रोजेक्ट जो कंप्लीट जाला रस्त्याचो. आनीक आपणें म्हणटा कुडचड्यार जायते केले. बस स्टॉप ताचो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावंक ना, जो 8 वर्सां पयलीं सुरू जाल्लो. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो 5 वर्सां पयलीं सुरू जाल्लो. स्विमींग पूल खंयचेच जावं म्हणटा एक्सटेंशन ऑफ रवींद्र भवन, कांयच ताचे प्रोजेक्ट कंप्लीट जावंक ना. ही वॉज अ टोटल फेलियर इन द पास्ट 10 years एज अ MLA एंड मिनिस्टर ऑफ कुडचडे. आतां कोड लागला, सगळें चालू आसा. डे एंड नायट म्हणटा ते भाशेन तूं रस्त्याक डांबर घालता. खंय आशिल्लो तूं इतलो तेंप डांबर घालपाक?
आनी आतां तूं दामोर घालता हे अजून आयज सुद्दां तुजो दामोर चालू आसा म्हणल्यार तूं आतां इलेक्शन गड्याक आयला येतले आपूण खारतलो म्हणून भिवोन आतां तांचे टेंडर जाला कितें जाला कांयच खबर ना आनी काय डायरेक्ट घालता म्हणून आतां तुमी गेले 8 दीस तुमी नॉन स्टॉप कुडचड्यार दामोर घालता 8 वर्सां तुमी आशिल्ले खंय लोकांचे फाटीकोडे मोडले लोकांच्यो गाडयो काबार जाल्यो रस्ते इतले पाड सुद्दाशेर आशिल्ले आनी आतां तूं आयज सुद्दां तुजें दामोर घालपाचें काम चालू आसा इतलो तूं भंय म्हणल्यार तुका खबर आसा तूं पडटा म्हण आनी हे फावट कुडचड्यार आमच्या 10 वर्सां वयर 10 वर्सां वयर आयज पासून हिस्ट्री आसा 2 टर्मा वयर कोणाकूच जनतेन दिवंक ना. Meanwhile, AP's Chief Minister's face, Amit Palekar, has targeted Chief Minister over increased rate of electricity bills and Chief Minister's promise to repair road before 1st November. 1 नोव्हेंबर पासून खंयच्याच रस्त्याचेर खड्डे आसचेना म्हणून ते आमी पळयले ते खड्डे तशेच उरले पूण जे फटींगपणां केल्या म्हणून जे बारीक बारीक जे पॅच वर्क केल्ले पळय ते वेस्टफूल एक्सपेंडिचर सरकारान केले फक्त दाखोवपाक की आमी कितें तरी काम करता म्हणून पूण हे काम खंयच नॉर्मल बरे पद्दतीन जाल्ल्या कारणान ते रस्ते परत फुटल्याच पूण आज ते केल्ल्या रस्त्यांचेर कामां सुरू केल्या आतां मेर्शेन सुद्दां तांणी जे थोडे रस्ते दामोर म्हणून घालो ते रस्ते आतां परत केबल घालपाक फोडटा प्लॅनिंग ना करप्शन this is the truth of the day as far as this government is concerned आणि म्हाका दिसता आता ते खंयच्या ना खंयच्या पद्दतीन एक्सपोज जायत आसा. Bureau Report GOA365. We are open to either announcing a CM before the elections or after the elections. After all nominations are filed, we will talk to all the candidates and take their views and send them to the AICC. Goa election in charge P. Chidambaram said today. BJP is sowing what it has reaped. They have done it to us in other states. Now it's their turn. All that I can say is what the BJP did to us in 2017 to 19 is coming back to haunt them. What you sow, you reap. In 2017, 2019 and elsewhere in Madhya Pradesh, Karnataka, Manipur, and in other states, the BJP is the one that sowed the seeds of what they called Operation Lotus, which is buying people. Now it's coming to haunt them. Their own people are leaving. I read in the papers today that practically 1/4 or 1/3 of the assembly has quit. So what you sow, you reap. The BJP sowed this poison and it's reaping this poison. See, as I've said it repeatedly, that seat is identified with Mr. Pratap Singh Rane. It's been identified for nearly 50 years now. So it would be presumptuous on our part to tell him what to do. As far as we are concerned, we have announced him as the candidate and we have told him, you contest the election or you suggest a name which can be forwarded to the ICC to be named as a candidate. I think a decision will be taken in a day or two. I hold a very humble position in the Congress party. I am no equal to a General Secretary of the All India Trinamool Congress. So I can't engage in a verbal exchange with the distinguished MP from Bengal. All I can say is the Congress has the strength, the membership, the deep roots in Goan society, and the past record and history of service to the Goan people. The nomination process is over, and we will take into account their view. If they want a Congress CM to be announced before the election, or whether they want a Congress CM to be announced after the election, that view will be conveyed to the AICC and we will take a decision. There have been talks with NCP and Shiv Sena over joining, but there was no meeting point for this election in this particular state. But we are friends and we will continue to be friends. We did discuss with Shiv Sena and the NCP
Unfortunately, there was no meeting ground. That doesn't mean we cease to be friends. We were friends, we are friends, we will be friends. But in this particular election, in this particular state, there was no meeting point. That doesn't mean we are not friends. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. State government has announced fresh restrictions to curb COVID-19 spread, even as Goa reported 1,582 new cases and 8 deaths in the last 24 hours. The new restrictions have ordered closure of schools and casinos to operate with 50% capacity. Positivity rate is 40+%. Government issued fresh guidelines on Sunday amid rising cases and Omicron outbreak in state. The guideline comes after special task force recommendation of the expert committee. Casinos, cinema halls, river cruises, water parks and entertainment parks should not cross 50% of the capacity. Schools, colleges and other institutions closed till 15 February, order said. Casinos may operate 50% of its capacity. COVID negative or double vaccination certificate compulsory. Cinema halls, river cruises, water parks and entertainment parks should not operate 50% of the capacity. School closed for students till February 15th. Teachers to attend schools to conduct online classes. Colleges and other institutions closed except for conduct of examinations. Public meeting indoors restricted to 50% of capacity. India reported 3,33,533 new coronavirus cases in the last 24 hours. In spite of less corona cases found today compared to yesterday's ratio, the positivity rate for the day is still in the rise from 17.22% to 17.78%, whereas weekly positivity rate is in the rise, attaining the ratio of 16.65%. 525 COVID deaths reported in last 24 hours. Short and light spells of rain at isolated places over North and South Goa to continue in the night and afternoon also. Tomorrow, partly cloudy skies are expected, though the chance of rainfall is less as per the latest observations. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.GOA365.tv. Follow us on Facebook, GOA365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, GOA365 TV, or download our app, which is available on both Android and iOS to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching GOA365.